प्राचीर कालाचे आपोवणे ह्या अंक्याक तुमकां सर्वांक माया मोगाचो स्वागत। आज आमचो देव आमच्या गरजांक स्पंदन करचो देव म्हूण ओळखून घेवंक आमकां आपोवणे आसा। इस्रायल प्रजा इजिप्तांत गुलामपणांत आसतना देवान तांकां गुलामपणांतली भायर हाडली। ती भुकेतना मान्ना दिवन तांकां पोसलें। ते ताणेतना खडपांतलें उदक तांकां दिलें। आमचो सुमी ह्या संवसारी आयिल्ल्या वेळार आमचो गरजो जाणा जालो। पिडेस्तांक ताणें गूण केलें, गरजेवंतांक ताणें आधार दिलो, मरण पावल्ल्यांक ताणें जिविताक फाटीं उठयलें। आमचो देव सदांच आमचे संगता आमच्या गरजांक स्पंदन करचो देव, मागणें आयकूनचो देव, आमचे संगता सदांच जियोवचो देव, जिव्यांचो देव तो। ते देखून ताचे संगता दैवीक अनुभव आमी भोगोवंक जाय। त्या देवा संगता सदांच जियेवया, चलया आनी ताका महिमा दिवया।